many of you are happy today? All are happy? Just shout if you're happy. Say, I am happy. Praise the Lord. We are always supposed to be joyful, happy, because God has given us the spirit of joy and happiness. So it is automatic that ही खुशी तुमच्या जिवितान सद्दां आसपाक जाय. आमेन. पवित्र आत्म्यान तुमकां खुशी दवरला. प्रेज द लॉर्ड. आयज आमी फुडें वयतल्या आमची 14वो भाग शेवटाची खुणा ह्या सिरिजाची. तर आयज शेवटाची खुणा आनी खरें जिवीत. प्रेज द लॉर्ड. शेवटाची खुणा आनी खरें जिवीत. जेन्ना जेजू आपल्या शिश्यां बारी जैतुनाच्या दोंगरार बसून शेवटाची खुणा कितें आसतली ती सांगतालो तेन्ना तो फकत तांच्या शिश्यां बारी ना उलयनासलो. आमेन. ताणें ही शेवटाची खुणा आमकांय सांगल्यात आयज आनी तुमकांय ती शेवटाची खुणाची जाणीव आसूंक जाय कित्याक ती बायबलान बरयलां. आयचो सगळे क्रिस्ती भावा भयणां बारी तुमच्या बारी हे जेजूचें उतर आसूंक जाय की शेवटाची खुणा जेजून तुमकां देखून सांगल्यान ह्या पवित्र पुस्तका उद्देशी पवित्र पुस्तका वरवीं. तर आयज आमी फुडें वयतले आनी आयचे आमचे जे आमी टॉपीक दवरला शेवटाची खुणा आनी खरें जिवीत तें लूक 21 19 वळेन बरयलां. वाचया. थीर रावात आनी अशें खरें जिवीत तुमी जोडूंक पावतल्यात. थीर रावात आनी अशें खरें जिवीत तुमी जोडूंक पावतल्यात. जेजू सांगता आपल्या शिश्यांक. जेजू सांगता आयज तुमकां आनी आमकां. आमेन. थीर रावात. जेजू कित्याक हें सांगता? थीर रावात. जैतुनाच्या दोंगरार शेवटाची खुणा सांगता तेतून 19 वळेन तो सांगता थीर रावात. कित्याक? तेन्नाच ताणें सांगून दवरला थीर रावात. कित्याक जेजूक जाणा जेन्ना शेवटाची खुणा येतली आनी मनशां शेवटाची खुणा पळोवन तांकां कोणाक भिरांत दिसतली. हांवें त्या पासत भियेनाकान जेजून पयलेंच सांगून दवरलां. पयलेंच पासून आपल्या उतरान बरोवन दवरलां की शेवटाची खुणा तुमी कितें करूंक जाय. आनी जर जेजून तुमकां सांगलां थीर रावात तर तुमी थीर रावात. कोणें अयऱ्या गयऱ्या मनशान सांगूंक ना तुमकां थीर रावात. जेजून सांगलां थीर रावात. आतां थीर रावात हेचें मिनींग म्हटल्यार कितें? थीर रावात म्हटल्यार हांव तुमचे वांगडा आसा. हांव तुमकां सांबाळटा. हांव तुमचे फुडें आहा. हांव तुमच्या फाटल्यान आहा. हांव तुमच्या घरान आहा. हांव तुमच्या घरान आहा. हांव तुमच्या कामान आहा. हांव तुमच्या धंद्यान आहा. थीर रावात. म्हजेर भावाट दवरात. हांव सगळें सारकें करता. आमेन. आमेन. त्या पासून जेजू सांगता थीर रावात. जेजू तुमकां थीर रावंक हेका सांगना. कित्याक? बेश्टच सांगना तो. तेणें तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या. कित्याक तुमी ताका आपलो सोडवणदार म्हणून मानून घेतला. तुमी साल्वार जाल्यात तेचे वरवीं जेजू उद्देशी. त्या पासून तुमकां तो सांगता थीर रावात. हांव सगळें कंट्रोल करता. प्रेज द लॉर्ड. आनी अशें खरें जिवीत तुमी जोडूंक पावतल्यात तो सांगता. आतां जेन्ना हांव नेवो बॉर्न अगेन जाल्लो जेजून म्हाका मिनिस्ट्रीन आपयलें तेन्ना पयलें त्या रावपाक तेन्ना जेजून म्हाका ताचो मिनींग जेजून म्हाका सांगलें. सायमन थीर खंय रावपाचें. कित्याक? मनीस जेन्ना बॉर्न अगेन जाता जेजू लागीं येता जेजू ताका साल्वार करता तेन्ना जिवितान खूब त्रास मनशाक प्रॉब्लमां दिसून येतात. ताका तोंड दिवचें लागता. त्रासांक प्रॉब्लमांक एका तेका तोंड दिवपाचें लागता. तर त्या पासून हांवें म्हटलें देवा
हांव कवो थीर राव, म्हाका थीर रावंक मातसो त्रास जाता. तो जेजून म्हाका सांगलें, सायमन, रोमन पौलाची पत्री रोमकारांक 5व्या आवेस्वरान 1 ते 5 वाच आनी हांव तुका शिकयतलो. आयज जंय म्हाजे आख्ख्या सिरिजान सांगलां तुमकां, पुरसोत वेणीची सुरवात जाल्या. मनशां त्रासान आहात, दुयेंसान आहात, प्रॉब्लमान आहात, अलग अलग तरेची प्रॉब्लमान आहा. पूण हांव तुमकां सांगता, जेजून तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या, थीर रावात. उतारान जे बरयलां त्या प्रमाणे जर तुमी चलशात जाल्यार जेजू तुमची सगळी मदत करता. आमेन. तर आमी पळोवया पौलाची पत्री रोमनकारांक. कितें रोमनकारांक तो शिकयता की कोयें क्रिस्ती मनशान थीर रावपाचें. थीर रावपाक म्हटल्यार जर तेन्ना तुमी प्रॉब्लम पळयतात तर कोणूय मनशां हालतात, डोलतात. कित्याक तांकां ते प्रॉब्लम फेस करूंक, त्या प्रॉब्लमांक तोंड दिवंक भिरांत दिसता, या त्या प्रॉब्लमांक फेस करपाक त्रास जाता. पूण जेजून आमकां एक प्रोसिजर दिला, जेजून आमकां एक प्रोसेस दिला. त्या उतरा प्रमाणे त्याच्या वांगडा आमी चलता जाल्यार आमी थीर रावपाक शिकता. आमेन. आमचो भावार्थ वाडत वयता. देवाचे जो अभिशेक, एनॉयंटींग जे आमच्या जिवितान आहा ते वाडत वयता. ते खंय उतार पौलूस, अपोस्टल पॉल जेन्ना रोमेकारांक आपल्या पत्रेन बरयता तेन्ना कितें बरयता तो? थीर कशें रावपाचें. ह्या शेवटाचो वेळ वो, शेवटाचो काळ वो, शेवटाची खुणां दिसतात. पूण आमी पळोवंक जाय की शेवटाची खुणां पळोवन आमी खरें जिविताच्या फाटल्यान कशें चलता. आमेन. तर रोमकारांक पौलूची पत्री 5 आवेस्वर 1 ते 5 हांव वाचतां. भावार्था वरवीं देवान आमकां आपणाक मानवलोली केल्यात, देखून आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ता उदेशी देवा लागीं आमी शांतीन जियेता. पयलें वळेन बरयलां, सारकें आयका. हांव तुमकां सांगता, तुमी थीर रावंक शिकतल्यात, केन्नाच हालचेत ना. हांव तुमकां सांगता, हांव भावार्था वरवीं देवान आमकां आपणाक मानवलोली केल्यात, देखून आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ता उदेशी देवा लागीं आमी शांतीन जियेता. जेजू वरवीं आमी आमच्या देवा लागीं शांतीन जियेता. भावार्था वरवीं तुमचो भावार्थ जेजूचेर आहा. त्या पासत तुमी जेजूक सोडवणदार म्हणून मानून घेतला. भावार्था वरवीं देवा लागीं तुमी शांतीन जिवंक शिकोंक जाय. भावार्था वरवीं तुमी देवाचेर भावार्थ दवरून थीर रावून शिकोंक जाय की देव म्हाका सांबाळटा जेजू वरवीं. भावार्था वरवीं तुमी जेजूचेर जेन्ना भावार्थ दवरला, तुमी शिकोंक जाय की देवान म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या, जेजून म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या. आनी ह्या आकांताच्या वेळार ही शेवटाची खुणां कितेंय आसुनी तो म्हाका सांबाळटलो, हांव थीर रावतलो. आमेन. हालेलुया. तर पयलें हेतून सोजमोन घ्या की तुमचो भावार्थ देव आनी जेजू केन्ना फेल जावंक दिवचो ना. तुमचो भावार्थ गॉड वील ऑनर युअर फेथ इन जीजस क्रायस्ट. आमेन. देव तुमच्या भावार्थाक हो उखलून धरता की हो मनीस म्हाजेर भावार्थ दवरता जेजू वरवीं, हांव हेका केन्ना पडोंक दिवचो ना. आमेन. शेवटाची खुणां कितेंय आसूं, संवसाराक कितेंय जावं न्ही, हो म्हाजो भुरगो, हो म्हाजो पूत, हेणें म्हाजेर भावार्थ दवरला, हांव हेका पडोंक दिवचो ना. प्रेज द लॉर्ड.
जेजू तो हें काम करता. देव तुमकां तेची भुरगीं म्हणटा त्या पासत तो तुमकां तुमच्या भावाटाचो फळ दिता. आमेन. तुमचो भावाट एकदम म्हत्वाचो. त्या पासून जेजू सांगता तेतून लूक 21:19 वळीन थीर रावात आनी सोजमून घेयात की हांव तुमचो सोडवणदार. हांवें तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या. खंयच्या ऐऱ्या गैऱ्या देवान घेवंक ना. हांवें तुमकां सोडवणदार म्हणून हांव तुमचो सोडवणदार म्हणून तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी हांवें घेतल्या. ज्या दिसा तुमी हें सोजमतल्यात आनी ताका प्रॅक्टीस करूंक लागतल्यात, त्या जेजूच्या उतरार चलोवंक लागतल्यात, तेन्ना तुमी पळयतल्यात तुमी खंय थीर रावतात. कोणूच तुमकां कसोच हालोवपाक जायचो ना. आमेन. तर हांव नेवा बॉर्न अगेन जाल्लो तेन्ना देवान म्हाका ही पयली ओळ शिकयली. सायमन 3 पॉयंट आहा तितून. कितें बरयलां? भावार्था वरवीं, जेजू वरवीं आनी क्रिस्ता उदेशी देवा लागीं आमी शांतेन जियेता. देवाची शांती जी जेजू वरवीं तुमच्या जिवितान येयला, ह्या आकांताच्या वेळार शेवटाच्या काळान तुमचे बारी सदांच आसतली. तें तुमी जाणून घेवंक जाय. आमेन. हालेलुया. थीर रावात. जेजू सांगता जैतुनाच्या दोंगरार बसोन आपल्या शिशान, आनी आयज तुमी तेचे शिश, ते तुमकांय जेजू सांगता. तर थीर रावात, भियेनाकात. दुसरो भाग ओल्ड. तर आमी आतां ऑन भावार्था ती देवाची दोयेलां ताणेंच आमकां भावार्था वरवीं भोगूंक पावलोल्यान, आनी ताकाच लागून देवाची मोहिमा आमकां मेळटली म्हूण भरवसून दवरून आनी मुरगट्टा. दुसरो पॉयंट देवान म्हाका सांगलो की कितलोय त्रास जायत, त्रासान दुयेंसान जेन्ना तुमी म्हाजे लागीं येतात, मागणें करतात. हांव हें सारकें आयकोन घेया. जेन्ना आमी त्रासान आसता, दुयेंसान आसता, आमी देवा लागीं वयता, मागणें कोत्ता. इंग्लिशान बरयलां, ट्रिब्युलेशन प्रोड्युसीस पेशन्स. थीर रावपी म्हटल्यार पेशन्स. आमेन. तर जेन्ना मनीस त्रासान आसता, तो देवा म्हाजी मदत कर, देवा म्हाका हेल्प कर. दुयेंसान आसतना देवा लागीं वयता. जो मनीस सदां घोडे देवा लागीं वयता, देवाचो पावर ताका टच करता. आमेन. आमेन. ज्या प्रमाणे सदां मनीस न्हाता, साफ आसता, साबू लायता, उदकान न्हाता, साफ आसता. जो मनीस 10 दिसान न्हाता तो मेवो आसता. त्याच भाशेन जेन्ना तुमी त्रासान देवा लागीं वयतात, देवा लागीं कितें तरी जाता, ट्रिब्युलेशन प्रोड्युसीस पेशन्स. तर आमी आतां दुसरी वळ ओन भावार्था ती देवाची दोयेलां ताणेंच आमकां भावार्था वरवीं भोगूंक पावलेल्या, आनी ताकाच लागून देवाची मोहिमा आमकां मेळटली. थीर खंय रावपाचें? थीर रावपाक तुमकां फकत देव जेजू वरवीं तुमची मदत करता. आमेन. देवाची मोहिमा तुमच्या जिवितान दिसून येतली. कित्याक जाणा? कित्याक तुमी देवा लागीं सदां वयतात. तुमी जेजू बारी बसल्यात. तेची मोहिमा जेच्या बारी मनीस बसता तेचीच मोहिमा तुका दिसतली. आख्ख्या रुमान तूं बस आनी हिट स्प्रे मार, 5 मिनटान भायर सर, तुज्या आख्ख्या आंगाक हिट स्प्रेचो वास येता. त्याच भाशेन जेन्ना क्रिस्ती मनशां
घोडे घोडे जेजू बारी बसतात तेन्ना देवाची महिमा त्यांच्या जिवितान दिसून येता. आमेन. आनी ती देवाची महिमा तुका थीर करता. आमेन. ती देवाची महिमा तुका थीर दवरता. कितेंय जावं न्ही, तुका जाणा जावंक येता की जेजू म्हाजे वांगडा आसा. त्या पासून जेजू म्हणटा हांव तुका केन्ना सोडचो ना. आय विल नेवर लीव यू, आय विल नेवर फॉरसेक यू. हें धरून धरात. भियेनाका शेवटाची. नो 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 नो. जेजू तुमचे बारी आसा. तो तिसरे वळेन जेजून म्हाका शिकयलें कशें थीर रावपाचें. तर तितून बरयलां तितलेंच न्हय आनीकूय आमकां अनुभव मेळ्ळा. धुमाळ्या मोदें आमी मुरगट्टा, कित्याक धुमाळ्यां मोदें आमची सोंसणीकाय वाडटा. धुमाळो येयलो, शेवटाची खुणा पळोवन धुमाळो येयलो. तुमी सगळ्यान पयलें पळया तुमच्या जिवितांत तुमी कोणा बारी बसतात. अयल्या मनशा बारी बसतात जी तुमकां भेकडायतात. आतां तुजें हें जातलें, तुका तें जातलें, आतां हें शेवटाचो काळ येयलो, आतां हें प्रॉब्लमान तुकांय जातलें. कोणा बारी बसतात तें पळया पयलें. कित्याक जाणा हे तिसऱ्या वळेन कितें तरी दाखयता हांव तुमकां. तुमचो देव कोण फालतू बसोंक ना तुमकां भेकडावंक. तुमचो देव जेजू क्रिस्त तुमची मदत करूंक बसला. पूण जर तुमी फालतू मनशा बारी बसत रावशात तुमकां भेकडायतात ते. त्या पासत शेवटाचो काल कोणा बारी बसतात ते पळयात. देवाचो पावर तुमकां उखलून धरता. देवसाराचो पावर तुमकां खाला उठयता. पळया कोणा बारी बसल्यात, कोणा बारी बसतात. आनी जेन्ना तुमी कोणा बारी बसतात, देवा वांगडा बसतात, देव तुमकां उखलून धरता. डोंट फियर माय चायल्ड. भियेना काय म्हाज्या बाबा, भियेना काय, भियेना काय, भियेना काय. आमेन. देवसारा बारी बसतात, देवसाराच्या एजंटा बारी बसतात. भिरात भिरात भिरात. अभी क्या होगा, अभी क्या होगा, अभी क्या होगा. आतां कितें जातलें, आतां कितें जातलें. शेवट हांगा एक शेवटाची खुणा, तिगाय शेवटाची सॉरी पळया. देवा बारी बसत्यात जाल्यार थीर रावतल्यात. देवसारांच्या एजंटा बारी बसल्यात तर भिरांत दिसतली. थीर ना रावच्यात, कांपतल्यात. त्या पासत पळया शेवटाच्या काळान शेवटाची खुणा पळोवन भियेनाकात. तुमचो देव 100% कंट्रोल करता. शेवटाची खुणा तेणेच तर सांगल्यान शेवटाच्या खुणा बद्दल. तेणेच जाणाय ताका शेवटाची खुणा कितें आसतली. आनी म्हाजी भुरगीं भियातलीं कोण कोण, म्हाजे कोण कोण शीश भियातले तें जेजूक जाणा. त्या पासत हांव तुमकां रिमांयडर दिता. पवित्र पुस्त लूक 21:19 की जेजून हें म्हटलां थीर रावा. कित्याक ताका जाणा ही शेवटाची खुणा. ताका जाणा संवसाराक त्रास जातलो. ताका जाणा सगळे प्रॉब्लेम. ही इज नॉट सरप्रायज्ड. ताका जाणा. तो सरप्रायज ना जायना पळोवन की आतां सगळ्याक फ्लड येतात, अर्थक्वेक येतात, बर्फाचे व्हडले व्हडले तुकडे पडटात वयरसान. ही इज नॉट सरप्रायज्ड. ताका जाणा कित्याक तेणेच सगळें रचलां. आमेन. पूण तुमकां जाणा जावंक जाय की तुमचो देव जेजू हें सगळें कंट्रोल करता. आमेन. देव बेश्टो हांव उठोन म्हणना चला आतां घालया फ्लड. ना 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 ना. सगळें पयल्या पासून बरयलां. पूण तो पळयता की तुमी खंय थीर रावतात. आमेन. जेजूक फकत हें जाय तुमचो भावाट तेचेर हा काय शेवटाची खुणा जी भेकडायतात या कितें जाता जाता तेचेर हा. तुमचो भावाट फकत जेजूचेर दवरा. हांव मागणें करता जेजूच्या नांवान. जेजू दया कर तुज्या मनशांचेर देवा, तुज्या भुरग्यांचेर आनी तेंचो भावाट वाडयत देवा. कितेंय तांकां कमी आहा देवा ते तेंचे भावाटान तांकां फुलफील कर देवा. जेजूच्या नांवान मागणें करता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. तर कितें बरयलें न्हू, कित्याक धुमाल्या मोदें आमची सोंसणीकाय वाडटा. डेली धुमाळ्यान सोंसणीकाय कशी वाडटा जाणें. तुजेर येयला धुमाळो, मनशांचेर येता धुमाळो, तो दोन सुवातेर वयतलो.
एक तर एक धुमाळो येतकूच मनीस आपल्या फ्रेंडां लागीं वयतलो, आपल्या माय बापायरी वयतलो, या कजना लागीं वयतलो, या बॉसा लागीं वयतलो, म्हणटलो आय एम इन ट्रबल, आय एम इन ट्रिब्युलेशन, कॅन यू हेल्प मी. पयलें. दुसरें, धुमाळो येतकूच मनीस देवा लागीं वयतलो, देवा म्हाजी मदत कर. आमेन. मदत कर, मदत कर. जोर मनीस मनशा लागीं येयलो, कर्स्ड इज द मॅन हू ट्रस्ट मॅन टू हेल्प हिम. बायबलान बरयलां. जेन्ना आमी मनशा लागीं वयता मदतीक तेन्ना शिराप येता मनशाचेर. पूण मनीस जो देवाचेर विस्वास भावात दवरता आनी देवा लागीं वयता मदती लागीं, देव ताका बेसांव घालता. आमेन. तर धुमाल्या सोंसणीकाय वाडटा म्हणटा तो. आतां हें सारकें आयका. सोंसणीकाय खंय धुमाल्यान सोंसणीकाय खंय वाडटा. खंय वाडटा हांव तुमकां दाखयतां. मनशाक धुमालो येयलो, मनीस देवा लागीं गेलो. देवाचो पवित्र आत्मो ताका भत्ता. पवित्र आत्म्यान भत्ता, पवित्र आत्मा भत्ता, पवित्र आत्म्यान भत्ता. सेल्फ कंट्रोल येता. वन ऑफ द फ्रूट ऑफ द होली गोस्ट इज सेल्फ कंट्रोल, पेशन्स, जेंटलनेस, मीकनेस. देवा लागीं वचपाक जाय, मनशा लागीं वचो नाका. मनशा लागीं नेगेटिविटी येतली, भेकडां येतले, थीरपणां वयतले. देवा लागीं वचा, सोंसणीकाय वाडटली. आमेन. सोंसणीकाय वाडटा. Tribulation produces patience. Patience is a product of tribulation. Amen. Only when you are going to God for help. समजता? त्या पासून तुमी पळया, तुमी खंय वयता, कोणा लागीं वयता. जेन्ना तुमी पळयतात तुमच्या जिवितान त्रास, दुयेंसां आनी धुमाले येतात तेन्ना, तर तो कितें म्हणटा हितून, धुमाल्या मदें आमी मुरगाडटा. कित्याक? धुमाल्या मदें आमची सोंसणीकाय वाडटा. कोण वाडयता? देव वाडयता, पवित्र आत्मा वाडयता, जेजू वाडयता. तर तुवें पळोवंक जाय की धुमाल्यान तूं खंय वयता. तुका थीर रावंक जाय. सगल्या संवसाराक धुमाले येयल्यात आतां, तेंच्यांनी फकत जेजू लागीं वचपाचें. सोंसणीकाय वाडटली. आमेन. थीर रावतले, नाजाल्यार इफेनान वयतले. पूण तुमच्या बारी तो हें जावचें ना जेजूच्या नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. कम टू जीजस. जेजू लागीं या आनी तुमकां सोंसणीकाय तुमची वाडटली आनी तुमी थीर रावतल्या देवाच्या उतरा वरवीं, देवाच्या उतरा उदेशी, जेजूच्या नांवान. प्रेज द लॉर्ड. चवथी वळ, सोंसणीकाय वरवीं आमची तपासणी जावन देवाक आमी मानूंक पावता आनी तपासणेन देवाक मानवल्या म्हणटोच आमच्या काळजांची बोरवोसो उपजता. कितें बरयलां? सोंसणीकाय वरवीं आमची तपासणी जावन देवाक आमी मानवता. सोंसणीकाय वरवीं देव आमकां मानून घेता. गॉड अप्रूव्स अस. देव जेन्ना पळयता की इतलो तुका त्रास आसा, दुयेंसां ना, तरी तूं तेच्या लागीं वयताय आनी सोंसताय आनी सोंसताय आनी सोंसताय. सोंसणीकाय वरवीं आमची तपासणी जावन तपासता देव तुमकां. तुमचो भावार्थ तपासता की इतलो त्रास आहा, इतली प्रॉब्लम आहा, तरी तूं देवाक सोडटाय वो ना काय देव ते पळयता. तुजो भावार्थ पळयता. तुमची तपासणी जाता. त्याच पासत ह्या शेवटाच्या काळान, शेवटाची खुणान पळोवंक जाय तुमी की तुमची तपासणी देव खंय करता आनी तुमी पास जातात तपासणेन या फेल जातात. तो पासून देवाक मानवल्यान म्हणटोच आमच्या काळजान बोरवोसो उपजता. जेन्ना देव पळयता, तुमकां तपासता की तुमी इतल्या प्रॉब्लमान, तुमी इतल्या धुमाल्यानूय त्याच्या लागीं वयतात, तेन्ना तुमचो भावार्थ देवाचेर जेजू वरवीं वाडटा. आमेन. आमेन. देवाक मानवल्या म्हणटोच आमच्या काळजांनी बोरवोसो उपजता.
देवाक तुमी मानूंक देवान तुमकां अप्रूव कोत्ता देव. आमेन. मानवतात तुमी देवाक, तेन्ना तुमचो बरवसो भावाट वाट. इट इज अ प्रोसेस. थीर रावपाक देवान म्हाका शिकयलें की सायमन कितेंय जावं, धुमालो येतकूच फकत म्हाजे लागीं ये. आमेन. हांव तुमकां सगल्यांक सांगता, कोलोय धुमालो येवं न्ही, देवा लागीं धांवा. जेजू लागीं वचा, दिमेर वचा, उबे रावन मागणें करा, बायबल वाचा, कितें, पूण धुमाल्यान फकत जेजू लागीं वचा. आनी तो कितें तरी उत्पन्न करता. हेतून बरयलां, तपासणी जावन देवाक आमी मानव पावता, आनी तपासणेन देवाक मानवले म्हणटोच आमच्या काळजांनी बरवसो उपजोता, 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 उपजोता. प्रोड्युसीस समथींग. Tribulation produces patience. Patience produces character. Character produces hope. And this hope does not disappoint you. English and Borela. Borwaso ubzota. Kolo borwaso ubzota. Borwaso ubzota ki ह्या शेवटाची खुणा, शेवटाच्या कालान संवसारान कितें जावनी म्हाजो देव म्हाका सांबाळटलो. आमेन. आमेन. तें बरयलां. तुमी जाणा जावंक जाय, तुमी थीर रावंक जाय. बेश्टी हालो नाका, ढोलो नाका, कितेंय जावं न्ही, बायबल उक्तो करा, जेजू बारी बसा, बरवसो उपजतलो, बरोसो प्रोड्यूस जातलो. इट प्रोड्युसीस होप. इंग्लिशान हे खरें देवाचें उतर. त्या पासत खरें जिवीत कशें जियोवपाचें आनी शेवटाची खुणा आयचें टॉपीक. खरें जिवीत. खरें जिवीत तुका फकत स्वर्गारानूच न्हू, हांगासान स्टार्ट करूंक जाय. खरें जियोवपाक कितें, हांव जाणा म्हाजो सोडवणदार जेजू, ताणें म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या, पूण तेच्या उतरान हें तेची गायड, ह्या गायडा प्रमाणेच चलोंक जाय तुवें तुमी. तेन्ना तुमकां सगळी लायट मेवतली. तेन्ना तुमकां सगळी लायट मेवतली. उजवाड दिसतलो येतलो फुडें. कसलीच भिरांतीची गरज ना. आमेन. पोतोन सांगता, जेजून तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या की तो तुमकां सांबाळटा. त्या पासून तेच्या उतराचेर चला. 5वी वळेन देवान म्हाका हितून सांगलें, वो भरवसो, वो भरवसो. खंयचो भरवसो? तो भरवसो जो तूं धुमाळ्यांसून भायर सरोन देवा लागीं वचोन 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 उपजोता. देवा लागीं वचोन रडटाय, पोत्तोन प्रॉब्लमा लागीं वयताय, पोत्तोन देवा लागीं वयताय, पोत्तोन प्रॉब्लमा लागीं वयताय, पोत्तोन देवा हे प्रॉब्लम सॉल्व कर, देवा हे प्रॉब्लम सॉल्व कर. कितें तरी जाता. Something is being produced. You know what is being produced? Hope. Character produces hope. Produces म्हटला. बरवसो. आतां तो सांगता, वो बरवसो. खंयचो बरवसो? वो बरवसो जो तूं देवा लागीं चलोन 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 तुवें प्रोड्यूस केला, जो उब जाला, तो कितें करता पळय तुका, वो बरवसो आमकां फोटोयना. हालेलुया. वो बरवसो आमकां फोटोयना. म्हटल्यार देवान तुमच्या जिवितान, देवान तुमच्या प्राणान जें उत्पन्न केलां तें तुमकां केन्नाच फोटोयना. तो बरवसो आयच्या वेळार तुमकां काम येता. तुमी बोर्न अगेन जावन 10 वर्सां जाल्यान, परवाच 15 वर्सां जाल्यान, 20 वर्सां जाल्यान, 30 वर्सां जाल्यान, नॉट अ प्रॉब्लम. ते इतल्या वर्सांनी तुमच्या प्राणान देवान कितें तरी उत्पन्न केलां, कितें तरी उपजलां तुमचें जिवन. तें कितें? बरवसो. तो बरवसो जो पौलुस हांगा बरयता, वो बरवसो तुमकां फोटोयना. त्या पासून सांगता, आयज जेजू कित्याक सांगता थीर रावात? कित्याक तो बरवसो जो तुवें उत्पन्न केलाय जेजू वरवीं, तो तुमकां फोटोवचो ना. तो बरवसो तुमकां सांबाळून दवरतलो. आमेन. आमेन. त्या पासत शेवटाची खुणा पळोवन भियेनाका.
भियेनाकात, भियेच नाका. कित्याक देव इज अंडर कंट्रोल. देवान सगळें आपल्या हातीन तें दवरलां. प्रेज द लॉर्ड. जेजू वरवीं हो भरोसो आमकां फटयना. कित्याक आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. कित्याक हो भरोसो आमकां फटयना जाणा? कित्याक देवान आपलो मोग आमच्या जिवितान पवित्र आत्म्या उदेशी ओतला. आतां खंय तुमकां तीर रावपाचें? पवित्र आत्मो देवान तुमच्या जिवितान दवरला जेजू वरवीं. तें तुमकां जाणा जावंक जाय, तें तुमकां सोजमोंक जाय, तें तुमी मानून घेवंक जाय की आयज हांव थीर रावतलो. ह्या वाटेन कितेंय जावं न्ही, त्या वाटेन कितेंय जावं न्ही, हांव थीर रावतलो. कित्याक जाणाय? जेजू म्हाजे बारी आसा. आमेन. यू नो, आतां फॅन चालू आहा, हांव ऑन करूचो, गरम जाता न्हू. कित्याक? फॅन चालू आहा, म्हाका जाणा गरमी लागची ना. त्याच पासत हांगासून कितें जाता? धुमाळे येतात, थिंगासून धुमाळे येतात, हांगासून धुमाळे येतात. शेवटाच्या खुणान दिसतान प्रॉब्लमां येतात. भियेनाकान. तुमकां जाणा जावंक जाय जेजू म्हाजे वांगडा, जेजू म्हाजे बारी आहा. प्रेज द लॉर्ड. देवान आपल्या उतरान, आपले उतर जे पवित्र पुस्तकान बरयलां, सगल्यो चावयो दिल्यात मनशांक की ही चाई घे, हितून तुजें हें दारूक्तें जातलें, ही चाई घे, हें दारूक्तें जातलें. पूण तुमी चावयो खंय दवरल्यात? पोत्तोन सांगता, कसलोय धुमालो येवं न्ही, संवसारा लागीं वचो नाका, जेजू लागीं वचात. जेजू तुमचे सगळे धुमाले काबार करतलो. आमेन. सगळीं प्रॉब्लमां सॉल्व करतलो. त्याच पासत तर तो येयला संवसाराक. तुमकां तुमी सोडवणदार म्हणून जे मानून घेवचे डिसिजन केल्यात, जे तेन्ना तुमी जेजूक म्हणल्यार जेजू हे म्हाज्या जिवितान, हांव विश्वास करता तूं मेलोय, गाडलो गेलोय आनी तिसरे दीस जिवीत जालो. जेन्ना तुमी हें उतार उलयलें, हें मागणें केलें, त्या दिसा पासून देवान जेजून तुमकां संवसाराचो उखलून आपल्या हातान दवरला. तें समजूंक जाय. तुमकां कोणूच हात लावचो ना, खंयचोच सैतान तुमकां हात लावंक जायना. कित्याक तुमी देवाची प्रॉपर्टी जेजू वरवीं. आमेन. आमेन. तर सैतानाक तुमकां हात लावंक जायना. जर सैतानाक तुमकां हात लावंक जाय जाल्यार तो तेका देवाचें परमिशन घेवचें लागतलें की देवा तो तुजो भुरगो, ताका हात लाव. सैतानाक देवाचें परमिशन घेवचें लागतलें. आनी तुमकां दिसता जेजू तुमकां सैतानाच्या हातान दितलो की सैताना तूं येयल्या परमिशनान हो म्हाजो पूत मारून उडय ताका? नो. जेजू तुमकां राखता. आमेन. जेजू तुका सांबाळतो. जेजू तुजी सगळी जी जी तुका घरान तुका जरूर आहा, तुज्या भुरग्यांक, तुज्या कामा धंद्यान, तुज्या बिजनसान सगळें. पूण तूं कितें करताय तें पळय पयलें. तूं आख्खो दीस जेन्ना तुका टायम आहा ह्या देवा बारी बसता पवित्र पुस्तक घेवन, ह्या आयज कालची फॅशन, सकाळीं उठून मोबायल, this book, that app, this app. कोणा बारी बसताय सकाळी उठून आनी मागीर म्हणटा हांगाची खुणा तितल्यान व्हिडिओ दिसता. आमचें आतां कितें जातलें? तुमचें कांय जावचें ना. ताका नाका जाल्लें पयत रावं नाका ते व्हिडिओचेर. पवित्र पुस्तक उक्तो करून पळया आनी मागीर सगळी भिरांत. आयज फकत व्हिडिओच ना, थिंगासून तुमकां इन्फॉर्मेशन मेवता. आयज इन्फॉर्मेशन खूब सुवातेरसून मेवता. कोण कोण मनीस व्हिडिओ पळयतात आनी मागीर सांगतले तुका त्या व्हिडिओन मरे हे भिरायला, कितले भयानक आहे ओ, कितले भिरांत दिसता ते. तूं बायबल उक्तो करून पळयला? बायबल उक्तो करून पळय, तेतून कितें बरयलां?
ओके, मनशां लागीं बसची जाल्यार हो रिपोर्ट तो रिपोर्ट न्यूज पेपरां तर आतां मातशी कम जाल्यान, मनशां सुबेज जाल्यान. मे फुकटची एडवर्टायझींग करतात हांगा थिंगा सामावा. थीर रावा आनी थीर फकत जेजूचे उतार जे पवित्र पुस्तकान बरयलां. रोमन्स, आपोसल पॉलाची पत्री रोमकारांक 5वा वेसवर 1:5. अजून हितून आनी एक पॉयंट सांगता. हो बरवसो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उद्देशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. पवित्र आत्म्य उद्देशी देवान आपलो मोग तुमच्या काळजान ओतला. काळजांतान मोग केलो कोणे? देवान. तुमचो देवान तुमकां बेश्टीत सोडूंक ना जेन्ना तुमी जेजूक आपलो सोडवणदार म्हणून मानून घेतला. त्यात पासून थीर रावात, देवाचे उतर धरून रावात, की हेच उतर म्हजें काम येता. ह्याच उतारा प्रमाणे उद्देशी ह्या उतारा वरवीं हांव त्या पासून सद्दां टायम काडा देवाचे उतर वाचपाक. कोंकणी या इंग्लीश या हिंदी या मराठी वाचत रावा देवाचे उतर. आनी तेन्ना तुमकां तुमचो भावार्थ, तुमचो बरवसो उपजता. तर जेजून म्हाका दाखयलें खंय थीर रावपाचें. हांव मागणें करतां तुमच्या पासून की तुमी हे रोमन 5वा वेसवर 1-5 वळीन सजमून घ्या आनी तुमी खंयच्या स्टेपाचेर आयज आहात तें पळया. प्रोसेस थीर रावा जेजू सांगता. कित्याक खरें जिवीत सासणांक तुमकां जेजू वरवींच मेवता. खरें जिवीत जें तुमी जेजूक सोडवणदार म्हणून मानून घेता आनी तेका त्या प्रमाणे तुमी चलतात बायबला प्रमाणे, तेंच जिवीत सासणांक तुमचें कंटिन्यू जाता. खरें जिवीत हांगा सुरू जाता जेन्ना आमी जेजूक सोडवणदार म्हणून मानून घेता. हांगा सुरू जाता आनी तें कंटिन्यू जातलें स्वर्गारान इन हेवन. खोटें जिवीत हांगा सुरू जाता आनी काबार जाता इफेन्नान इन हेल. तुमकां पळोवंक जाय जेजू वरवीं खरें जिवीत जाय क्या जेजूक रिजेक्ट करून खोटें जिवीत जाय. तुमकां पळोवंक जाय. हांव मागणें करता की जेजून तुमची मोत उक्ती करपाची, तुमकां आपल्या उताराची सोजमणी येवपाक देव तुमची मदत करूं. मागणें करया, उबे रावया. देवा, हांव तुका थँक्यू म्हणटा देवा हे तुज्या उतरा पासत देवा, जी शेवटाची खुणां तुवें बरयलाय तुज्या ह्या पवित्र पुस्तकान. आनी खरें जिवीत कितें आनी कशें थीर रावपाचें देवा तें तुवें तुज्या पुस्तकान बरयलां. तें आयज देवा आमी सजमलो देवा. तुज्या ह्या भुरग्यांची मदत कर देवा, दया कर आनी तांकां शिकय देवा, तेंचे दोळे उक्ते कर देवा, की केन्नाय कसलोय धुमालो येत जाल्यार तांकां तुजे लागीं धांवपाक येवपाक देवा. न्हय की संवसारान वचोन तिकडें कळयलें सोल्युशन सोदूंक. हांव मागणें करता देवा तुजे ह्या भुरग्यांची दया कर, मदत कर आनी तुजेच पारी दवर देवा हांकां. हे मागणें जेजूच्या नांवान करता. आमेन. गॉड ब्लेस यू ऑल. प्रेज द लॉर्ड.